पितावाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन। सर्गाची रणीय उल्हास पाव हालेलुया कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन। कीर्तनान 22:69 वळ 16 सकाळीच्या वेळार हे उतार आमी घेवया। म्हज्या मगाचनो उतार आमकां अशें म्हणटा साम चॅप्टर 69 वर्स 16 म्हाका जाप दी सर्वेस्परा कित्याक उदार तुजी दया तुज्या ओडकाकुतीन म्हजेर नदर घाल तुज्या साकराक तुजे मुखामोळ लिपोय नाका हांव अकंतांत आसा वेगीस म्हाका जाप दी हांव अकंतांत आसा तुज्या साकराक तुजे मुखामोळ लिपोय नाका तुजे मुखामोळ लिपोय नाका। मगाचनो परत कीर्तनांत 22:4 वळ 5 म्हणटागी ताचेर नदर लाया तुमचे मुखामोळ आज परसळटले आज ताचेर नदर लाया तुमचे जणेकलांचे मुखामोळ परसळटले आमचे मुखामोळा परजळ मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 मलाकीच्या पुस्तकांत 23 वळ 20 म्हणटगी ताच्या किरणान भलायकी आसा ताच्या किरणान भलायकी मेळना आसा कित्याक तो जावन आसा संवसाराक आयिल्लो खरो उजवाड हो सकाळीचो वेळ आराम करता आसतना तुमची जण एकल्याची पावली मुखामोळा परसळूं दी आनी त्या सोम्याचो प्रकाश आम्हा सर्वांचेर आमचेर फांकों दी। तुमचे निराशपण ह्या शुक्राच्या दिसा तुमची कावचिणी भिरांत अस्कतकाय असमाधान हिराराय अडकळ्यो नापयसांव दी आनी सर्गेची सकत ह्या सकाळीच्या वेळ अनुभव करचो महान वेळ जण एकल्याक प्राप्त जावं दी म्हणून ह्या सकाळीच्या वेळेर जेजूच्या नांवान आमी मागया। म्हज्या मगच्चनो जेजूच्या नांवान तूं उबे रावताय खंयची सकत तुजे जैत व्हरूंक जावची ना खंयची पदवी तुजे जैत व्हरूंक जावची ना। एक घडीत ह्या सकाळीच्या वेळार हांव टेस्टमनी दिवन आयची जमस सकाळीची आमी आराम करता आसतना किडनीच्या त्या सुवातेर सकला एक ल्हानशी गांठ आसली आनी किडनीक सूज आसली एका व्यक्तीक आनी म्हज्या मगाचनो वयस म्हणालो डॉक्टर म्हणालो लोगे 90% एक किडनीत रिमूव करची पडटाली एक किडनी काडची पडटाली तसल्या संदर्भार काजार जावन तांकां जाल्या त्या व्यक्तीक जाले 7 म्हयने मात्र। म्हज्या मगाचनो गोवान आनी बायलेन एकच मागणी केल्ले जावन आसा तांणी म्हणली टेस्टमनी अशी आसा की ब्रदर दनपराच्या 3 ते 4 आराधनांत दिम्ये सरपडून येवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं मागले आमी पारगांवांत आसा आनी सोम्याक सांगले गांव सोडून आमकां वचूंक जायना डॉक्टर म्हणटा किडनी काडची म्हणटा कितें करचें म्हण कळीत ना आमी आतांच काजार जाल्या आमच्या लग्नाच्या बेसांत आमच्या लग्नाच्या सक्रामेंतांत तूं आमच्या सांगता साक्षीदार जावन आसतो देव तूं जावन आसाय त्या खातीर आमी तुका उलो मारता तुवें आमचे मागणे आयकाचे आमच्या दोळ्यांत ते तुका तुवें पुसून काडीचे कित्याक आमचेर आयिल्ले कश्ट तुज्यान एकल्याच्यान मात्र ते परिहार करूंक जाता तुवें मात्र आमच्या दोळ्यांत ते तुका पुसून काडूंक जाता तुवें मात्र आमकां निवारूंक जाता तुवें मात्र ह्या सलवणेंत वाचवेला बोंक जाता
तुवें मात्र आमकां वाट दाखोवंक जाता, तूं मात्र आमच्या आदाराक येवंक जाता. शिवाय आनी वैसा द्वारे न्ही आनी कोणा द्वारे न्ही, वैसान हे किडनी काडचें म्हणला ह्या वेळार आमी तुका उलो मारता. 7 दीस कंटिन्यू म्हज्या मोगाच्यानो ह्या कुटुंबांनी गोबायलांनी सांगाता मेळून मागोवंक सुरू केलें. त्या खातीर दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांत 27 डॅनियल चॅप्टर 6 वर्स 27 उतार तांकां एक दीस बायबल वाचता आसतना आराधनाच्या वेळार हे उतार मेळ्ळे आनी तांणी अशे उसारणी केली, कित्याक तूं जीवन देव, सासनाक तो जियेता, ताच्या राज्याचो केदीस नाश जावचो ना आनी ताच्या राजवटके अंत आसचे ना. तो निवारतलो आनी सुटका दितलो. सरकार आनी पृथ्वीर तो खुणा आनी अचापा करतलो, कित्याक दानियेलाक ताणें शिवाच्या घासांतलो सोडयला. दानियेलाक शिवांतलो घासांतल्या सोडयल्या आमच्या देवा आज ह्या मारेकार पिडेंतावन आज म्हज्या गांवाक निवारूंक जाय म्हणून हर एक दिसा ह्या बायलेन रडून मागताली. मात्र न्ही, गोबायला दोगांय जाणां तिमेर पडून आराधनान मागताली. म्हजे मग 7 दीस जावंक न्ही, ताका एक पुटी भोगले. आमी इंडियाक या, एक हप्तो हॉलिडे घेवया आनी इंडियांत येवन आमी परत टेस्ट करया. कित्याक अनेक डॉक्टर अनेक सलाह आमकां मेळटली. कित्याक आमी एकलाचेर पातयेवन रावचे, कित्याक आमी एकलाचेर पातयलो तो आमचो नीस देव. ह्या दिसांनी 7 दीस आमी मागलां. 7 दीस जेरिकोचे वडोन कुडके जाला. तशें आमचे सगळे पंप आसा तो जेजू सगळे पयस करून आमकां परतून जियोंक एक आदार होप आमकां दितालो. पळया म्हज्या मोगाचेर होप तो दितालो. त्या खातीर जेजू आमचो भरवसो, जेजू आमचो आदार, जेजू आमच्या सांगात आसा, जेजू आमचो जीवदाता. त्या खातीर म्हणटाले की शिमाव पेद्रू, आमी कोणा सरशीन वेचे सुमया, तुजे लागीं आसा उतरां मात्र ती सासणी जिविताची. कोणा सरशीन वेचे आमी, तुज्या लागीं आसा उतरां सासणी जिविताची. त्या उतराचे भरोसा जियेत आसतना तूं आमकां निवारताय तुमच्या जिवितांत. देवाच्या उतराची पातयणी दवरली. किती बेसांवां तुमी अनुभवान येता. म्हज्या मोगाचें न्हू, एकूटान इंडियाक आयले गोबायला आनी तांणी बऱ्याक डॉक्टराक कॉन्टेक्ट केल्या वळखींत. आनी डॉक्टरान सगळी तपासणी केली आनी म्हणा लागलो सगळी तपासणी करून जावं परतून स्कॅन काडले. ताणें स्कॅन करून म्हणा लागलो की एक ल्हानशी गांठ वयर आसली ती कांय आतां दिसना. जाल्यार एक प्रॉब्लम, तुजी किडनीक स्वेलिंग सूज आसा. कित्याक म्हणल्यार किडनी भितर स्टोन आसा. त्या कारणान खातीर व्हडलें कांय टेंशन घेवचें नाका. हांव तुका 3 दिसाचें मेडिसीन दिता, हे सगळे प्रॉब्लम सॉल्व जातले. म्हज्या मोगाचें एडमीट केले, ड्रिप्स घाले, ग्लुकोज दिलो. म्हज्या मोगाचें 3 दिसांनी स्टोन उचलून गेलो. मात्र न्ही, किडनी स्वेलिंग कंप्लिटली बरी जाली. म्हज्या मोगाचें पळया जावं फ्रो ताणें थंय टेस्ट करता आसतना डॉक्टर रॉंग न्ही, जावं फ्रो तांचो बावर्थ उणो आसलो. पळया परतून म्हणटा तांचो बावर्थ उणो आसलो. म्हज्या मोगाचें जेन्ना येवकरिस्तांतल्या जेजूचे नदर लावंक सुरू केली, तांचे भितर भिरांत आसली, हे किडनीचेर गांठ आसा, किडनीक स्वेलिंग आसा, सूज आसा आनी आतां कितेंय व्हडले मारेकार प्रॉब्लेम जातले. हे किडनी काड म्हणला डॉक्टरान. पळया खंय तावन खंय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें 20,080 देवा कोण पावूंक साध्य आसा. उडास दवरया गे आमचे देवा साध्य म्हणलें कितें आसना. लूक 1:37, जर्माय चॅप्टर 32:27, जर्माय चॅप्टर 33 वर्स 3. देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कितें आसना. 20,080 करूंक साध्य आसा. 80,020 पडूंक साध्य आसा. देवसराचे उतार आयकून ताच्या कुतांतराक आमी जर वळख जावन फटकीरपणान सांपडल्या वयस जाल्यार 80,020 न्हू देवसर आमकां सकयल घालता. 20,080 पर्यंत देवाच्या हजारपणांत तूं रावताय. साम 91 वर्स 1 देवाच्या आसऱ्यांत तूं रावताय. साम 121 वर्स 2 ताचेर पातयणी दवरून तूं रावताय. साम 121 वर्स 7 ताच्या आदार तूं घेवन रावताय. तो देव 20,080 पर्यंत व्हर तुका पावो. त्या देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कितें सुना. त्या खातीर सकाळीच्या वेळा तुमचो बावर्थ इल्लो वाडया, आमचो बावर्थ इल्लो वाडोवया. कांयच ना कोंत करून जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भाग्यवान कुर्सा म्हाका सुटका लाभय.
कितें तुका मागणें येता तें म्हणूंक सुरू कर. हो शुक्राचो दीस जावं दी. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारके. नाही की म्हज्या मोगाचेर थोड्या फावटी आमकां तितलेच मागणें इतलेच करूंक जायना. थोड्या फावटी जावं फुरो तूं येता वेता चलता आसतना किचनाक काम करता आसतना जेजू बरें आनी जेजू बोळ्या गवळ्या आज म्हजी काकूत कर. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारके. कंटिन्यू उसारणी करते राव. तुज्या देवाक आज तुज्या ताच्या दैवी शक्तीन भरूंक इम्पॉसिबल म्हणलें की तें सुना. म्हज्या मोगाचें न्हू पळया किडनी काडीचें म्हणलें. किडनीर गांठ आसा म्हणलें. किडनीर सूज आसा म्हणलें. सेम 7 दीस येवकरिस्तांतले जेजू दोळ्यांत ते तुका गळोवन ताणें मागूंक सुरू केलें. येसुम्या तुवें आमकां बादच्या वेला वयची. आमच्या काजारा जिवितांत तूं साक्षीदार जावन आसलें. तुवें आमकां निवारीचें. तुवें आमकां सुटका लाभयचें. तुवें आमकां बादच्या वेला वयचें. तुवें आमकां वाट दाखयचें. मोगाचें न्हू पळया डॉक्टर विंगड जाला जावं फुरो जाल्यार देव एकलो. डॉक्टर विंगड जाला जावं फुरो. रिपोर्ट विंगड जाला जावं फुरो. टेस्ट विंगड जाला जावं फुरो. म्हज्या मोगाचें न्हू देव एकलो जावन आसा. त्या खातीर आज त्या देवाचेर पातयणी दवरया. त्या देवाचेर होंदोन रावया. तसो देव तुका आदार दितलो, बळ दितलो, कृपा दितलो. मात्र न्ही ह्या मारेकार सांकळेत हांव देव एकलो मात्र आमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो. एकडी देवाक अर्घा दिया सकाळीच्या वेळा. मोगाळ बापा तुका आमी अर्घा दिता. बापा तूं विस्वासी आनी दयाळ. तूं काकुळदार आनी मोगाळ. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोकर नसाय. तुज्या भुरग्यांचे दयाळ दिश्ट लावन नसाय. तुज्या भुरग्यांची काकूत कर नसाय. देवाक आज आमी अर्घा दिवया. आमचो देव विस्वासी, आमचो देव मोगाळ, आमचो देव काकुळदार. आमच्या देवान हर एक घडी आमकां राखून वेला आनी सांबाळून वेला. त्या सकाळीच्या वेळा त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. बापा विस्वासी तुजो मोग कसे ह्या तरणाट्या जोड्यांक मारेकार पिडा म्हणल्या वेळार तुवें तांकां राखून व्हरून ताचो रिपोर्ट चेंज करून तांचो भावार्थ घट केल्या बरी. हर एक सकाळी तुज्या उतरान आमचो भावार्थ तूं घट करनासाय. आमचो भरवसो तूं घट करनासाय. मोगाळ बापा तुका आमी अर्घा दिता. बापा हर एक घडये आमच्या मुखल्यान तूं वचून आसाय. हर एक घडये आमच्या आदाराक तूं पावोन आसाय. हर एक घडये आमचें नांव तुज्या हाताच्या तळट्याचेर तुवें कांतोवन आमकां रक्षण दिवन आसाय. बापा त्या तुज्या अगणीत मोगा मुखार आमी जायते पोटी तुज्या मोगा इन्कार कर. आमी सकला पडल्या. बापा तुज्या महान काकुतीक आमी काळजांत अर्घा दिता, वाकणटा, दिनवासता. आमेन. मोगाचें न्हू उतार घेवया आमी एक घडी भर. देवाचे उतार अशें म्हणटा की आमकां किर्तनांत 30:7 वर्ड 20:7 साम चॅप्टर 37 वर्स 27. एक घडी सरी सकाळी कितले वर्ड ऑफ गॉड आसा बरोवन घेया आनी वाचा. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू बायबला द्वारे तुमचो भावार्थ थीर जाता. बायबला द्वारे तुमी भावार्थान थीर जातात. सगळ्या सांकळेतावन बंदकणीतावन तो जेजू तुमकां सुटका आनी सडवण लाभयता. साम चॅप्टर 37 वर्स 27 अशें म्हणटा की वायटा पाट कर, बरें तें कर आनी सदांकाळ तुका एक निवास आसतलो. आज आमचो निवास कोण जावन आसा? आमचो जेजू. आमचो निवास कोण पाड करता? देवसार पाड करता. आमचो निवास कोण पाड करता? आमच्या फाताक पाड करता. आमचो निवास एक ब्लॉक कोण आनी दवरता? ओन्ली देवसार. परतून वाची आमी उतार अशें म्हणटा की वायटाक पाट कर, बरें तें कर. वायटाक पाट कर. वायट तुजेर आनी म्हजेर जैत वरिनाशें. वायट म्हणल्यार कोण? एकलो देवसार. लैंगीकपण, राग, द्वेष, क्रोध, मोसोर, हेरांक फसोवचे, चीट करचे, अन्याय करचे, हेरांक आज नागोवचे. म्हणजे मग एक वायटपण आसा. जावं फुरो थोड्या जाणांक घात करचे, फाटल्यान घात करचे नाका. हांगा उतार म्हणटा की भोव अकरेचे एक निवास आसतलो. एक निवास. आज थीर आमी कितें थिरार नातल्या बरी आसा. कित्याक म्हळ्यार आमचें फावंडेशन कितें म्हण आमकां कळीत ना. आमची वाट कितें म्हण आमकां कळीत ना. जेजू वाट, जेजू जिवीत, जेजू सत. त्या खातीर उतार अशें म्हणटा की
वायटा पाठ कर बरें तें कर. त्या खातीर साम 119 वर्स 68 म्हणटा की देव बरो आनी बरें तें तो करता. म्हजें बरें खंय तूं करताय बरेपणां तुका इनाम मेळटा. बरें करतल्या व्यक्ती थंय देव सदांच हजर आसा. घात करचे ओन्ली जुदा आसा देवसरान फसयलें ते देवसराचे गुण जावन आसा. म्हज्या मगाच्यानो ह्या शुक्राच्या दिसा जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाचे कर काळीज मोचे तुज्या काळजा सारकें. ह्या कुटुंबांनी 7 दीस रिपेंट केलें, पाश्चाताप केलें, जेरिकोची वणत कोसतोन घाल्ल्या बरी. म्हजे भितर पिडा तुवें कोसतोन घालीचे. आमी तुजेर भरवोस जावं, तुजेर पातयेवन आसा, तुजेर भरोसो दवरून आसा. आमी वायटाच्या मार्गार चलोन आसुया. तुवें आमकां वाट दाखयची. हांगा म्हणटा पळया साम 119 वर्स 68 म्हणटा की देव बरो आनी बरें तें तो करता. देव बरो आनी बरें तें तो करता. परतून आमकां देवाचें उतर म्हणटा की साम चॅप्टर 100 म्हणटा की किर्तनांत 22 वर्स 100 उतार आमकां अशें म्हणटा की देव बरो हर एक दिसा ताच्या भुरग्यांच्या जिवितान बरें तो करता. पळया साम चॅप्टर 100 वर्स 5 म्हणटा की कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक थकता तसो मोग संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण, ताचे विश्वासीपण. परत म्हणटा साम चॅप्टर 100 वर्स 3 म्हणटा की सर्वेस्पर एकलोच देव म्हण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात, ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची परसां, ताच्या सरोवाची शेळयो. म्हज्या मगाच्यानो आज देव बरो आमकां बऱ्या वाटेक आपयते आसा. एक वायट सांडल्या द्वारे कितके भेसव आमच्या जिवितान येवंक शकता. एक वायट इन्कार केल्ल्या द्वारे म्हळ्यार एक पुढे देवसरा इन्कार केल्ल्या द्वारे, एक पुढे देवसरा आमी विंगड केल्ल्या द्वारे सर्गीची उदंड ग्रेस काय आमी अनुभव करूंक शकता. सगळी तुजी वाट देव उक्ते करता. त्या खातीर तोबीत आपल्या पुता तोबी आसा अशें म्हणटा. तोबीत चॅप्टर 4 वर्स 21 म्हणटा की म्हज्या पुता आमी दुबळी जाल्या म्हूण भियोवची गरज ना. देवाच्या वाटेन तूं चलशी जाल्यार, देवाच्या भिरांत तूं चलशी जाल्यार, पातकाच्या वाटेन तूं चलने वयसला अती ग्रेस आमचो देव आमकां करतलो. कित्याक आमच्या देवान कोणाक सोडला? इस्रायल पुरजेक सोडले गी, जुजेक सोडले गी, आब्रामाक सोडले गी, म्हज्या मगाच्यानो इसाकाक सोडले गी. इसाकान खडल्ल्या सगळ्या बांयत जरीचे उदक उपजाशे करूं नागी. म्हज्या मगाच्यानो तर आमचो देव आमच्या पक्षान नागी, आमचो देव आमच्या आदाराक नागी, आमचो देव आमकां राखून वरिनागी, आमचो देव आमकां सांबाळून वरिनागी, आमचो देव आमच्या हर एका गरजेन पावनागी पावतालोस. त्या खातीर आज उतार आमकां अशें म्हणटा की साम चॅप्टर 37 वर्स 5 and 6 म्हणटा की किर्तनांत 27 वर्स 5 आणि 6 अशें म्हणटा की तुजी वाट सर्वेस्पराशी परती, ताचेर विश्वास दवर आनी तो सगळे करतालो. तो सगळे करतलो. एंडाची वर्ड्स म्हणटा, इम्पॉर्टंट वर्ड्स परतून म्हणटा आयकुया आमी. तुजी वाट सर्वेस्पराशी परती, तुजी वाट सर्वेस्पराशी परती, तुजी वाट अन्यायाच्या खोट्या वाट्याच्या न्हय. त्या उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वर्स 7 म्हणटा. उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वर्स 5, 6, 7 अशें म्हणटा की एक मेळ्ळ्यार आमी वाचया. जेनेसिस चॅप्टर 4 वर्स 5 जेनेसिस चॅप्टर 4 वर्स 6 and 7 एक वाचया आमी. उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वर्स 6 आणि 7 आमकां अशें म्हणटा की तज्ञा सर्वेस्परान कायनाक म्हणलें, तज्ञा सर्वेस्परान कायनाक म्हणलें तू कित्याक रागार तू जालाय कित्याक रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्याक कित्याक बावला? तुजें तोंड बावला. राग तुजे भितर आसा, तुजें तोंड बावून आसा, राग तुजे भितर शिजून आसा. त्या तुजें तोंड सगळें चेंज जाला. तुज्या तोंडाक खंत दिसता आसा, तुज्या तोंडार बेजाराय दिसता आसा. कित्याक आज तूं बरें केल्लें वय जाल्यार तुवें म्हाका मानवंक न्हय आसलोय गी. जर तुवें बरें केल्लें वय जाल्यार तुवें म्हाका मानवा तो आसलोय, मानवा तो आसलोय. म्हज्या मगाच्यान ह्या सगळ्या कोटेशां एक फावटी आयकुया आमी. कित्याक तुजें तोंड बावला म्हणटा देव. जाल्यार कांय नाक सोडूं ना, कांय ना लागी आयलोच देव. आनी म्हणटा गे कित्याक तुजें तोंड बावला, कित्याक खंतीन आसाय तूं.
तूं बरें केल्लें जाल्यार तर तूं मानवून वतलो की त्या खातीर बरेंपण ओरली देवात हांव देवान येता म्हज्या मोगाचें न्हू किर्तनांत 30:30 वळ 5 आनी 6 अशें म्हणटा की तुजी वाट सर्वेस्पराशी परती ताचेर विस्वास दवर आनी तो सगळें करतालो तो सगळें करतालो तुजें नितीवनपण उजवाडा बरी परजळशें करतालो आनी तुजो न्याय दनपाराच्या प्रकाशा बरी मोगाचें न्हू आज परतून म्हणटा तुजें नितीवनपण उजवाडा बरी परजळटलें तुजें नितीवनपण उजवाडा बरी परजळटलें कितें तुवें बरें केलें तें उजवाडा बरी परजळटलें कितें तूं अन्याय करते वायट करते घात करते फसयते दुखयते दुसऱ्या आडपाय दिते दुसऱ्यांचे नागयते दिवनी आज दिनासतना पाटी दिनासतना तशेंच आज हट जावन रावते जाल्यार पळया आमी कोणाचो तोळो आयकता म्हणून ह्या सकाळीच्या वेळ देवाचो तोळो आयकुया देव आमकां आदारा पावता देव आमकां राखून उरता देव आमकां सांबाळ उरती आमेन एकडे मागया आमी मोगाळा जेजू ह्या सकाळीच्या वेळा तुजे उतार आज आमी घेता आसतना सगळ्या वायटांतल्यान तूं आमकां राखून व्हर आनी सांबाळ व्हर पातका सांकळेतावन काळोखाच्या पदवेतावन अंधकाराच्या सत्तेतावन सगळ्या बंदकणीतावन सगळ्या बंदडातावन देवसराच्या वायट सांकळेतावन आमकां सुटका आनी सोडवण प्राप्त कर मोगाळ बापा हो दीस आज आमी आराम करता आसतना जाय अशी कृपा बोळ सकत आज आमकां फावो कर सगळ्या वायटांतावन आज आमकां निवार बापा कोण आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाची तणीर आसा लास्ट स्टेजीर आसा कोणाचें ऑपरेशन आसा आज कोणा किमोथेरपी आसा कोणा डायलिसीस आसा आज डॉक्टर होप सोडला असल्या सांकळ्याक समस्येक वळख जाल्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट लाय प्रत्येक तरेन जेजू तुज्या नांवान आज आमी मागता सगळे उड्या पळोवन रस्कात काय गिराराय अडकल्यो जेजू तुज्या नांवान सगळे पयसरो दी आशिर्वादीत आमकां कर आयचो दीस बेसमाचो आशिर्वादाचो नंदन जाल्लो जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन मोगाचें न्हू ह्याच आज मागण्याचे लिंक दनपारां 2:45 येतावन 4 o'clock म्हणशेर विशेष आराधना भितरले सांकल्यो तुटोवचे खातीर मागया डेलिव्हरन्सा खातीर मागया बंदकणींतल्यान सुटका मेळचे खातीर मागया पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर मागया त्या 2:45 येतावन 4 o'clock म्हणशेर हेच मागणे आमी कंटिन्यू करून वयतले हांव सगळे आमी हातां घातले काम दोसो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पोता पावयतलो Psalm 37 verse 27 एक निवास आसतलो आयचे आमचो निवास बंद पडला ब्लॉक्स जाला मुखार वाटच मेळना जेजू तुजो निवास जावं तुजी वाट उक्त्या करतलो आमेन म्हज्या मोगाचें न्हू आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे ज्ञान आश्रमांत ह्या शनिवारा एका दिसाचे विशेष आराधना आनी मागणे आसतले सकाळी 9 वरांतावन 4 वरां पर्यंत ह्या व्हडा संख्यान ते आसवत आसतली ह्या जाक तशेंच प्रत्येक हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवात अर्गावाक आनी शिकोण मिसाचें बलिदान पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू अनाउन्स केल्या 18 तारखेतावन 21 तारखे ताबोर आश्रम रेसिडेन्स रेटेड कोंकणी एंटायर आमची टीम हांव आनी एंटायर टीम फादर मॅथ्यू इलेवेंगल फादर डिबिन इतर ह्या जग त्या सुवातेर आसतले कावन्सिलींग कन्फेशन एडोरेशन डेलिव्हरन्स सुटकेचे मागणे प्रत्येक आमच्या कुटुंबा खातीर मागया कितें ब्लॉक्स जाल्यार सगळे वाट उक्ते जावचे चित्र मागया सगळ्या सांकळेतान सुटका मेळचे चित्र मागया सर्गीची ग्रेस अनुभव करचे चित्र मागया बेसम आनी भरचे चित्र मागया त्या खातीर रेसिडेन्स रेटेड सुखे नाका सर्गीचे सकल जाणेकले अनुभव करया आमेन परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड जेसिंता म्हणली बहीण कोळयाळटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या धुवेक CA इंटरमिडिएट एग्जाम बरोवंक आशिल्ली आनी ताणें CA इंटरमिडिएट एग्जामांत एक एटेम्प्टांत पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजें धूव कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लें हांव तशेंच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार
उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना मागोन आशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या सक्तेन म्हज्या धुवेन CA इंटरमिडिएट एग्जामांत बरे मार्क्स कान एकच एटेम्प्टान तें पास जाला. येदे व्हडले आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळसंतावन अर्गान दितां. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सोवे आसा. गबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण जॉन डिसोजा म्हणल्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा ताका एक ऑपरेशन जावचें आशिल्लें आनी तें ऑपरेशन सक्सेसफूल जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी ताचें कुटाम सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना त्या भावा खातीर मागोन आशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या सक्तेन ताचें ऑपरेशन सक्सेसफूल जावन तो आतां घरा फाटीं आयला. येदे व्हडलें आजाप ताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळसंतावन अर्गान दितां. बारूक चॅप्टर 6 वर्स 6. कित्याक म्हजो दूत तुमचे सोवे आसा आनी तो तुमचो जीव राखता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमचें घर एका बऱ्या रेटीक सेल जावचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजें कुटाम सदांच दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी भावार्थान आदार मागोन आशिल्ल्या आनी आतां सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूच्या आदारा मारिफात आमचें घर एका बऱ्या रेटीक सेल जाला. येदे व्हडलें आजाप आमच्या कुटुंबा जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळसंतावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 91 वर्स 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. प्रेज द लॉर्ड. मेबल म्हणली भयण मुंबयतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या नातीक इको टेस्ट करूंक आशिल्लें आनी ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाचीं उतरां हांव आनी म्हजी नात सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी एक कुटाम जावन व्हडा भावार्थान सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर मागोन आशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या दयेन ताचो सगळो रिपोर्ट कांयच बादाक नासतना नॉर्मल आयला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या नातीच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळसंतावन अर्गान दितां. जेरेमाया चॅप्टर 29 वर्स 12. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो.